The Chief Minister Manohar Parrikar scored another first, this time walking the ramp at a sari fashion parade at Park Hyatt organized by Surat Dreams. Parrikar, who was the chief guest at the function showcasing multiple brands of saris from across Indian states as well as some regions of Pakistan and Bangladesh, was taken to the ramp as there were no other platform that could be served as a dais. Addressing the audience from the ramp, Parrikar wished the organizers well and remarked that this was the first time he was walking the ramp. Around 130 stalls on the lawns of the Park Hyatt have on display and sale saris of varied design concepts from different regions of India. There comes the mic. Thank you, sir, for being with us today. Thank you very much. Thank you for inviting, though I'm walking the ramp for the first time. Thank you, sir. Anyway, I will not disturb your program. I just dropped in because all of you are friends and let's all work for a better India. Thank you. गोंयकारांक फायदो म्हणजे खरो म्हणचे जाल्यार आयज हें एक्झिबिशन तेंच्यांनी गोंयान केलें. एवरी इयर ते हैदराबाद बेंगलोर वेगळे वेगळे स्टेटींनी करताले, पूण गोंयान केल्ल्या कारणान गोंयचे जे बायर आहा, गोंयचे बायर म्हणजे आमचे शॉपकीपर आहा, शॉपवाले आहा, शोरूमवाले आहा. जसो हांव, म्हजो शोरूम आहा, आयज हांव हांगा येयलो की आमकां हे खुबशे फायदेशीर ठरता. कारण ना जाल्यार आमकां पर्चेसिंगाक सुरत वयचें पडटा, बेंगलोर वयचें पडटा, जयपूर वयचें पडटा, दिल्ली वयचें, वेगळ्या वेगळ्या भागांनी कलकत्ता वयचें पडटा. हे आमकां एकाच जाग्यार सगळें मेळटा, सगळे कडले जो. आनी हांगासर जो अशें जेन्ना घालता तेन्ना सगळो न्यू कॉन्सेप्ट जो येयल्लो आसता हो तेंच्यांनी डिस्प्ले केल्लो आसता. आनी म्हाका दिसता हांगासरले जे धंदेकार आहा गोंयचे, हेंच्यांनी खास करून एका विजीट दिवची, जेणे करून तेंच्या दुकानांक कितें माल जाय आनी गोंयच्या लोकांक कितें. आनी हांगासर जो हांव कॉन्सेप्ट पळयता हो खास करून गोंयच्या लोकांक, तसोच आमचे जे हांगासर येणारे ट्युरिस्ट आहा, इंडियन ट्युरिस्ट आहा, हांकां खुबसो पसंद पडणारो सगळो कॉन्सेप्ट आहा हांगासर. तेन्ना गोंयकारांनी म्हाका दिसता जे बिझनसमॅन आहा, शोरूमवाले आहा किंवा ल्हान शॉपवाले आहा, हेंच्यांनी हांगासर अवश्य विजीट दिवपाची गरज आसा. जेन्ना खरो म्हणचे जाल्यार साडी हो इंडियेचो कॉन्सेप्ट आहा. साडी न्हेसप हो साडयो आमचे तुमी पळयता आसतले. आनी डिसेंट जो एक ड्रेस म्हटलो जाल्यार आमकां साडी दिसता. आनी इंडियेचो जो कॉन्सेप्ट आयज पाकिस्तानाकूय चलता, कारण पाकिस्तान, बांगलादेश, इंडिया ही जी आहा, हाचो जो कल्चर आहा, हाची जी संस्कृती आहा ही एकूच आहा. एकूच म्हणजे आमची सगळ्यांची संस्कृती एकूच आहा. भले ते आमी आयज पाकिस्तान, बांगलादेश, इंडिया ह्या नांवांनी वांटलेले आहा, तरी आसतना जो हांगासर साडयांचो जो कॉन्सेप्ट चलता हो एक आहा. आनी एक खूब बरी गोश्ट आहा की सगळे जाण एकी कडेन मेळोन, सगळे कंट्री एकी कडेन मेळोन हो साडयांचो बिझनस जो आहा तो प्रमोट करता. ही खऱ्यांनीच एक बरी गजाल जावन आसा. म्हटलें न्हू की हांव स्वता एक धंदेकार साडयांच्या बिझनसान आसलेल्या कारणान म्हाका लागणारो माल जो आहा म्हाका 4 बाजूं कडेन भोंवचो पडटा. 4-5 स्टेटींनी भोंवन म्हाका माल हाडचो पडटा गिरायकांक सॅटिस्फाय करपाक. आयज हे सगळे म्हाका एका रुफा सकयल मेळटा. हांव खूब सॅटिस्फाय आहा. म्हाजी जी एक खंयतरी वचपाची जी ट्रीप आसली ती म्हाजी वाटावली, म्हणजे टायम वाटावलो, टायम सेव जालो. आनी हांगासर जो आहा फुडें येणारो तेंचो एक फुडल्या 3-4 म्हयन्यांक येणारो कॉन्सेप्टूय हांगा मेळटा. आनी हांव सॅटिस्फाय आहा.